नालवाला नाल दोर आणि थंय सोड सायडीक राव नाल दोर आणि तो फाट करू नका ए फाट करू नका असे असे राव मातशे फाटी असे राव चल आता सारखे राव कसे जाय तसे मातशे एक फोटो घेता बटन चांगलेले आहात चौधरी काय सांगा आता पाच नेक्स्ट म्हणजे JCB ती आमची आयजूच आमकां कालूच मेळ्ळी आनी आयजूच आमी ती आमकां गरज आसली फाटली मातशी खूब आमचे खूब कितें वर्सां जाल्ली आनी कामाक येताली परत परत म्हणून आमकां नवी JCBची गरज आसली सगळ्या कावन्सिलरांचे हांव धन्यवाद म्हणटा तांकां की तेंच्यांनी तें डिसिजन घेतलें JCBचे की नवीन घेवया म्हणून हांव सगळ्या कावन्सिलरांचे सगळ्या कावन्सिलरांक हांव धन्यवाद म्हणटा दुसरे म्हणतात ते आज आमकां JCBन दिल्लो आसा G-Suran दिल्लो आसा ते आमच्या म्युन्सिपाल्टीच्या म्हणजे तांच्या फंडांतल्यान दिल्लो आसा हांव म्युन्सिपाल्टीचें अभिनंदन करता आणि तिसरे अंडर GTDC हांव आमच्या सगळ्या कावन्सिलरांक म्हणटा तुम्ही एक एक लोकेशन दिया तुमकां 14 जाणांक एक फोराम पोल मेळटलो विथीन 3 म्हयने मेळटलो मात्र एकूच रिक्वेस्ट आसा सोमार पर्यंत तुमची मॅक्सिमम लोकेशनां दिया तुम्ही जितली बेगीन लोकेशनां दितात तितले हांव तुमचें काम बेगीन सुरू करतले ऑलरेडी अलॉट जाल्ले आसा म्हाका GTDC चेअरमॅन म्हणटालो पयलीं तुका 10 दिता ओके 10 बी म्हणजे काय जावचें ना म्हटलें म्हाका तब्बल 30 जाय म्हणजे 30 जर म्हाका एक 20-25 दिले ना प्रायर 50% सिटीन 50% गांवांत जाता सो ही तुमची जी कामां आसा ती फक्त कामां घेवन जाय आमचो आनी एक विशू आसा हांव आमच्या खासदाराक सांगूं सोदता आमच्या दुरी प्रोजेक्ट बिचोलेच्या लोकांक लागून सुपूर्द केल्ले आसा आनी म्हणून हांव सगळ्या बिचोलकारांचे आनी खास करून सगळ्या कावन्सिलर आनी आमदारांचें अभिनंदन करता कारण दोनूय जर प्रोजेक्ट पळयले जाल्यार बरे युजफूल विनय बाब तेंडुलकरांच्या ज्या वेळाचेर खासदार आशिल्ले त्या वेळाचेर तांच्या फंडांतल्यान म्हणजे तो पूर्ण प्रोजेक्ट जावपाक ऑलमोस्ट 1 वर्स जावन गेलें कारण 26 जुलयाक 2023 जुलयान त्यांची खासदारकी सोंपली आनी मागीर हांव खासदार जालो आनी त्यामुळे बऱ्याचदा कशें आसता की प्रोजेक्ट बऱ्याचदा घातल्या नंतर बऱ्याच जाणांक दिसता अजुनूय जावना म्हजें काय म्हणून आनी ते सगळे फाटल्यान जर लागलो आसत जाल्यार ते मातशें बेगीन जाता आनी म्हणून म्युन्सिपाल्टीचो अध्यक्ष आसत आमदार आसत हांच्यांनी हो प्रोजेक्ट फुडें व्हेलो आनी आज तो बिचोलकारांक लागून सुपूर्द जाल्लो आसा आनी हांव खरोखरच आमची कलेक्टर म्हाका दिसता हांव बरेचदा ती उलयतना पळयली की पयली कलेक्टर आसली की खऱ्या अर्थान तशें जाता की आमचो कॅडर जो आसा तो आयमो कॅडर कारण आमच्या कॅडरान जे लोक येतात ते सगळ्या वेगवेगळ्या युनियन टेरिटरीज जे आसात तातूंतले आनी बारीक स्टेट त्या कॅडरांतल्यान ती येता गितेजी येता पूण तांच्यांनी एक सगळ्यात महत्वाचें म्हणजे ते कोंकणी उलोवपाक लागली हाच्या पयलींचो खंयचोच सरकारी अधिकारी IAS ऑफिसर तो कोंकणी उलयनासलो आनी जो पर्यंत मनीस आमच्या लँग्वेजीक किंवा आमच्या हातून लागीं येना तो पर्यंत ताका ताचो इम्पॉर्टन्स कळना आनी त्या पर्यंत तिचो सदरीत प्रायोरिटी जशें उदक दोतोरान सांगलें कशें आसता की गोंयचो ऑफिसर जर कलेक्टर आसलो जाल्यार आमी इजिली दार धुकलतात आनी भितर वतात पण IAS कॅडरचो जर ऑफिसर भितर बसलो जाल्यार सामान्य मनीस मातसो भिता उलोवपाक भितर म्हणजे सामान्य मनीस सोड एकदां आमदार सुद्दां वचून वचप काय कितें हो प्रश्न येता आमदाराक पण त्यातल्या त्यात कितें बऱ्या तरेन एक लोकां बरोबर एप्रोच दवरला आनी MPLADचो फंड जर फुडें व्हरूंक जाय जाल्यार तिचे शिवाय ते करूंक शक्य ना कारण सगळें काम तांच्या माध्यमांतल्यानूच वता तें आनी ताका लागून मी तुझं पण अभिनंदन करतो कारण तुम्ही चांगलं कोंकणीमध्ये भाशण केलं दुसरो जो प्रोजेक्ट कारण ज्यांच्यांनी प्रत्येक जण उलयतना सांगले की दिवचलेचो वेगवेगळो कारण गोंय जे CCTV जे आसा ह्या हातूंतल्यान आमकां बऱ्याचदा जशें पळयतात की चोरी आसत हिट एंड ड्रायव्ह आसत बऱ्याचदा कोण तरी मारता गाडीन चल्ले आनी त्यामुळे ह्या हातूंतल्यान एक फायंड आउट करपाक मेळ्ळें कारण 21 की 22 दीस कितें तो रिकॉर्ड उरता म्हाका दिसता 25 दीस तो रिकॉर्ड उरता आनी त्यामुळे ते एक इजी जातलें आनी बऱ्याच जाणांचे दड पण उरतले एखादे बॅनर कट करप काय कितें हो सुद्दां प्रश्न चिन्ह बऱ्याच जाणांचेर येतलो बऱ्याच जाणांक संवय आसा आनी त्यामुळे त्याचो फायदो जो आसा हो चोराकूय मातसो भंय लागतलो कारण त्याचो एक कॅमेरा म्युन्सिपाल्टीन आसा आनी दुसरो पुलीस स्टेशनाचेर आसतलो आनी त्यामुळे बऱ्याच जाणांक त्याचो एक ह्या रेजिडन्स म्हणजे हांगा रावणाऱ्या सगळ्यांक त्याचो फायदो जातलो JCBच्या संदर्भात आमी पळयतात की बरेच जण आतां हाडटात आनी कितें रस्त्यार उडयतात
आनी बऱ्याचदा ते काडटलो आसत जाल्यार जर JCB नासत जाल्यार काडपाक ते क्लीन करपाक मेळना. पण आज स्वताची JCB ह्या म्युन्सिपालिटी भितर आयिल्ली आसा आनी त्यामुळे जशें विनयान प्रॅक्टिकल सांगलें, कारण विनयाक JCB कशी आहा ती खबर आहा, ताजो धंदो आशिल्लो. आनी त्यामुळे एखादें दिलें म्हणून जायना, ते वेवस्थीतपणे आपले कशें वापरपाक जाय. आनी त्यामुळे ते सगळें करता आसतना कावन्सिलरांनी सुद्दां आपली स्वताची JCB आसा, बऱ्या कार्याक तिचो वापर करपाक जाय, अशा पद्दतीन वापरपाक जाय. जशें दोतोरान सांगलें की ह्या भागा भितरले विविध अशे प्रश्न आसात, कारण एकाच टर्मान सगळे गोष्टी पूर्ण जायना. विनयान पुरेपूर मॅक्झिमम कितें जें करपाक जाय ताचो प्रयत्न तांच्यांनी हांगासर केल्लो आसा. उरिल्ले कांय जे प्रोजेक्ट आसात ते डेफिनेटली आमी करुया. जसो खास करून तांच्यांनी म्हजे कडेन ते उलयताले की हांगा बिचोली जे हॉस्पिटल आसा त्या हॉस्पिटलान म्हाका दिसता मॉर्ग फेसिलिटी ना. आनी एखाद्याक जर कितें जर डेथ बॉडी दवरता आसत जाल्यार ताका म्हापसा किंवा पणजी मेडिकल कॉलेजीन वचचें सांखळे आसा. आनी त्यामुळे तातूंतल्यानूय जर आसत जाल्यार दोतोरान जर फायल म्युन्सिपालिटीन तुमी सगळ्यांनी मेळून जर दिली आसत जाल्यार आमी तेंचं पण काम ते आमच्या MPLD मधून लवकरात लवकर करून दिवया. आनी त्यामुळे हे बाकीची जी कामां ती जातली, धांगरली विकास, बाकीचे मुख्यमंत्र्यांचो स्वता लक्ष आसा. ज्या तरेचो बायपास आमी पळयता थंय क्रिटिसिजम आसतात, कारण जेन्ना तूं काम करता त्या वेळाचेर मनीस क्रिटिसायज करता. एखाद्यान जर कामूच करूना जाल्यार कोण कोणाचेर क्रिटिसायज करना, दोतोराक क्रिटिसायज करता कारण तो काम करता, ताका धडपड आसा काम करपाची. तो बायपास करतकच एखादी जर भिंत थंय पडली आसत जाल्यार दोतोर जबाबदार ना, तो इंजिनियरान करतना तेणे पळोवपाची जबाबदारी.